ए बाळूक मरिये, सर्वेस्पर देवान तुका जेजूची आवय जावन विंचून काडली आनी सबार देणयांनी तुका लेटयले. ह्या खातीर आमी तुज्यो सांगता संतोश पावतां आनी देवा बापाक अर्गां दितां. तुज्या जल्मा वरवीं तुज्या कुटुंबाक तुवें संतोश हाडलोय. तुज्या जिणयेन सडवंदराची आवय जावन मनशा कुळाक तुवें व्हड उपकार केलोय. आमची सडवण जावंक तुवें सहकार दिलोय. ह्या खातीर आमी तुजो उपकार वावुरतां. हांव सोम्याची चरण दासी म्हूण प्रसारून देवा मुखार संपूर्ण खालती जाली आनी देवाचे कुशेक तुज्या जिणयेंत पयलो जागो दिलोय. त्यागाची आनी कश्टाची तुजी जिणी आमकां प्रेरण दिता. देवान तुका क्रिस्तांव कुटुंबाची आवय जावन नेमला. आमच्या कुटुंबाचेर तुजी दाराळ आशिर्वादां मागून दी. आमच्या कुटुंबांत मोग, एकवट आनी एकामेकाच्यो सेवा करून आमकां प्रेरण दी. कुटुंबांत संतोशाक कारण जावचे व्यक्ती आमकां कर. ए मरिये, तुजे बरी खालती जावंक आमकां शिकय. देवाच्या उतराक पाळो दिवन त्या प्रमाणे आमची जिणी मांडून हाडूंक आमकां आदार दी. सर्व आमच्या कश्टांत, दुखांत, विघ्नांत आनी अनवरांत आमकां फाव. आमच्या जिवनाक गरज पडचे सर्व तुज्या पुता लागीं मागून दी. ए बाळूक मरिये, तुका मान करून व्हडा संतोशान आमी फुलां हाडून आयल्या. आतां ती आमी तुका भेटयतां. ही ल्हान काणी तुका मानवून दी म्हूण मागतां. कशी ही फुलां तांची सोबाय आनी तांचो परमळ आपले बोवारी प्रसार करता गी, तशी आमचे बरे उतराची, करण्याच्यो आनी बऱ्या जिणयेच्यो परमळ आमचे बोवारी प्रसार जायसो कर म्हूण मागतां. आमेन.